हॅलो. कामां सयत घर पावल बा. घर पावल म्हळ्यार कितें, उदका हिटर बंद आहा थिंगा. उदक न्हावपा म्हळ्यार कळत ऑफ जाला. आतां स्विच बरो ना. आयज पयलो दीस कामाचो. मातशें एक्सायटेड आसलोलो. सगलें जा म्हणटा पयलो दीस म्हणटरी मातशें हें आसात न्हू. हय. आनीक आतां हें केलां, नुस्त्या कळ केल्या. रांदिलां आनीक तांतयां बॉयल केल्या म्हणटा. कितला एक जाता तें खावपाचें. आनी न्ही आं घेवन बसपा न्हू आनी चडय चिंतपा न्हू. चिंतीत थोडे बहुत देवा हातांत घालपाचें. प्रॉब्लेमां सगळीं प्रॉब्लेम तरी आमच्या हातांत दवरली जायत ती सॉल्व जावपा न्हय. त्या खातीर देवा मुखार घालपाचीं. आमगेलीं सगलीं प्रॉब्लेम आहाय तीं देवा हातांत घालपाचीं आनी देव ती मागीर सॉल्व कोता. आनी देवाची भाट दवरपाचो. हें मुगे चिंतप हांव. तुमगे केशें चिंतप आहा तें हांव नोको, पूण मुगे चिंतप ते भाशेन आहा. हांव कितें वायट बिगडीत येता तें हांव देवा हातांत घालतां. आनीक मुगेली तकली शांत दवरता. आनीक मायंड फ्री, टेन्शन घेयना. तशें करून टेन्शन घेता जाल्यार जायत टेन्शन येता, पूण हांव टेन्शन घेयना. हांव सगलें मुगेलें हें देवा हातांत घालतां आनी हांव मेकळो जातां. मागीर कितें करपा आहा तें देवान करपाचें. हे भाशेन तरी हांवें सांगत तशें करून हे भाशेन जर केलें जायत तुमकां बरी न्हीद पडटली आनीक तुमकां बरो सुसेग मेळटलो जिवाक. ना बेश्टें कोन्न चोयाय हांवें कितें सांगत तें. कितें टेन्शन आहा न्हू तें तुमी देवा हातांत घाले आनी चिंतपाक गरज ना. माथ्याची भार घेवपाक गरज ना. मायंड फ्री दवराय, सारकें थंड दवराय मायंड. आनीक देवाची विस्वास दवराय आनी मागीर चोयाय तुमकां न्हीद बरी पडटली, तुमगे बोलाक बरी वतली आनी कांय चिंतप आसपाना. आनी जरी तर तुमी तेशें करून कोना जायत तुमी तकलेचेर भार पडटलो, तुमकां न्हीद पडपाना, तुमची चिंत वाडटली आनी चिंत वाडोली म्हणटरी दुयेंस रोखडें येता. चिंतनाचें दुयेंस जाता. हांव कितें सांगिल्लें तें बेश्टें एकू म्हयनो कोन्न चोयाय आनी मागीर म्हाका सांगाय कितें सत तें. तुमकां इतली खुशालकाय भोगतली. आनीक कितें काम करपा लागून उमेद येतली. कळ्ळें न्हू हांव कितें सांगत तें. लोकांक जायत लोकांक हांव सांगत तें फकाणें दिसतलें, हांव जाणा. कित्याक म्हाका खबर आहा. म्हळ्यार हांव कितें सांगत तें कोण मुगे आयकत तें बेश्टें कोन्न चोयाय. मायंड फ्री दवराय, चड चिंतनाकाय. आनी तुमगे चिंतना आहाय ती कितें प्रॉब्लेम आहा तें देवा हातांत घाले आनी देवा तुंपा म्हळ्यार आनीक भार दवराय देवाचेर. आनी अशें करून एकू म्हयनो कोन्न चोयाय. तुमगे लायफ कितें करून चेंज जाता तें चोयाय. जायना तें जाता तें म्हाका सांगाय. खाली एक म्हयनो केदी व्हड प्रॉब्लेम जावं तें म्हणपा विसरलो. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार आनीक मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आतां तें हेर विडियो आहा तो तुमकां हेजे फाटल्यान दाखयता. हांवें कामां वयता आनी विडियो घायलो आहा, सकाळीं काडलो. हेजे फाटल्यान तो दाखयता तुमकां. आनीक देव बरो कर तुमकां सगल्यांक. आनीक कोण सकाळीं चोयता तेका गूड मॉर्निंग, दनपारचो गूड आफ्टरनून, आनीक इवनिंग चोयता तेका गूड इवनिंग, आनी कोण राती चोयता तेका गूड नायट. थँक्यू. हॅलो.
वेलकम टू यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. सगळे कशें आहाय? बरें आहाय न्हू? आज पयलो दीस मुगे कामां वचपाचो. मातशें एक्सायटेड आहा कित्याक पयलो दीस न्हू. सो या केश चलत तें आज दीस? बरो चलतलो कित्याक तुमगे सगळ्यांगेले आशिर्वाद म्हजेर आहा आनी सगळ्यांगेले बेडसांव म्हजेर आहा. तेजे भाशेन हांव तुमकांय देवाको मागोता तुमचेरय बेडसांव पड्या पूण देवा गेले आनी हेजे भाशेन सदां भाशेन मोग तुमी दाखोवचो. आनीक कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब करचें म्हगे चॅनल. आनीक म्हाका तुमगेलो फूल सपोर्ट दिचो. कालच व्हिडिओ तुमी चोयलो आसतलो, आयकिलो आसतलो म्हगेलो. कोण चोयलो ना तो चोयाय. तेसो मेंटेलिटी दवरनाकाय तकल्यांक. सगळे आमी देवागेली रोचना. देवान मोगान आमकां रोचिल्लाय संवसारांक. वदां थोडे मेळटा थोडे मेळना जायते भाशेन आहा. तो देव जाणा केदोन दिवपाचें केदोन दिवपा नाका कितें तें. पूण आमी सदांच बाळगता आनी मागों जाय देवा कडेन. आनी आमी वावरों जाय. आमगे कामांचेर देव बेडसांव घाता. पूण आस दवरशिरपणा. देव जाणा केदोन दिवपा जाय केदोन दिवपा नाका तें तुमकां सांगपाक गरज ना. आपल्यागे जिवितांक कास्तीक पडाच. कास्तीक नासून कांय ना. वयर सकल लायफ जाता तें आमी मोगान म्हणो आहा. सगळ्यांक जाण एकल्या एक एक फुरीस आहा. मुगे फुरीस आहा तो ते भाशेन तुगे फुरीस दुसरे भाशेन आसतलो. आनी कोणा फुरीस दुसरे भाशेन. फुरीस म्हणजे एक कास्तीक म्हणजे कितें प्रॉब्लेम. जाण्याक एकल्या एक एक भाशेन प्रॉब्लेम आहा. तो आसोताच. कोण नाकलो ना म्हूण कोणाकूय ना म्हूण हें ना. सगळ्यांक आसोताच प्रॉब्लेम. जाण्याक एकल्या बी प्रॉब्लेम आहा. ते आमी मोगान व्हरों जाय. बरें मेट्टें व्हरों जाय आनी वायटूय मेट्टें हांसते तोंडान व्हरपा जाय. सदांच तोंडाचेर हांसो आपल्याचें आसूं जायो. हांसतिकायेन मोगान लायफ जियें जाय. देव जाणा केदोन दिवपा जाय तें. आनीक हांव देवाको मागोता तुमचेय सगल्या घराचेर देवाचेर बेडसांव घाल म्हूण देवान आनी सुसेग दिव म्हूण तुमी घराचेर. वाल तें मागीर उलोवया. हॅलो. ब्रेकफास्ट करता बाबा. ऑरेंज ब्रेकफास्ट आहे ऑरेंज. हॅलो. आतां काम काबार जालें बाबा. येते वचपाचें घरा. आमगे गोंयकार सगळे हे चिवताय मुखार बस दवरूंक जाय न्हू. बसी लागून मातशें हें जाता. हिंगसर 12-15 मिनटां 13 मिनटां लागताय बस धरपाक. हय. मागीर तुमगे हिंगा त्रास जावपा येयला आसतली. जालां आसतली हिंगा 6-7 तरी. हिंग 3:30 जाताय. मागीर सगळें बरें आहाय न्हू. बरें करून रावपाचें. वयताय ते दीस व्हड म्हणपाचें देवा तुमपा म्हूण. हॅपी गो लाकी काडपाचे दीस. बसी लागून मातशें हें जाता. कित्याक मागीर चुकलो जाल्यार मागीर ती आनी दुसऱ्या ती आनी वगत जाता. आमगे आहाय ते धांवलेच फास्ट आमको तेश करून धांवता आतां चलताय ते व्हड म्हणपाचें त्या कृपेन. ते पावले क्रॉस केलो रस्तो आनी
वता वयता ओले थोडे येवपाचे मुखार पावले दोग तीग जाण ओले हय संद्रा कम कम आनी बरा थोडी बहुत हाडल्यानी आहाय ना न्हू पास हो पडा सो गेल्यार चुकत न्हू बस दुसरी मेळटा ना न्हू मागीर उगत जाता आनी 15-20 मिनट थिंगा वयता हेच गेले आमगे गोंयकार हेच पावले थंय जा म्हणटा बस मेड म्हाका बढ़िया जैम येता आखो दीसभर काम केलें जैम येता आज पुरे जालें काम मातशें धांव पडटे वयसक वेळ रावता म्हणटा दोड्या सांग दोड सांग हें आतां जेवताय पयलो दीस फाल्यां म्हळ्यार बंद जातलें आनी 30-40 मिनट लागता पावपाक मागीर सगळ्यां चड जेवप तेच फूल सपोर्टा